Hi friends, and my special hi to our Congress MLA Pratap Singh Rani. Pratap Singh Rani sarpaso ita tu काल assembly किती आयस लागून गेलोलो तू कसलो एक पॉइंट घेन त्या पॉइंटाचे ओ तू कसले एक प्रॉब्लेम घेन त्या प्रॉब्लेमांचे आमगे गोंयकारां पासत आपण तेजे सोल्युशन घेवन येतलो हेंचेतून तू असेंब्ली गेलोलो ओना जाल्यार आमी गोंयकार भाव आनी भयणो ज्यो पोर्चुगीज पासपोर्ट घेवन लंडना येयलो हांय चोय तेंचे वयल्यान तू एड काडपा येयलोलो तू असेंब्ली गेलो हांव कितें म्हणटा तूं असेंब्ली वच उलय पूण कितें उलयच न्ही पयलीं शिंबोरपाक चिंत आनी तुका कितें जाता न्ही आमी गोंयांत कोण आहाय चोय जो लोक सफर जाता तें डिफिकल्टीज आहाय चड तेंच पासत कितें एकू तरी सोल्युशन घेवन तूं यो असेंब्लीसान तूं हें सांगूं वचनाका जे लोक पोर्चुगीज पासपोर्ट घेवन लंडनाक गेल्याय ते मोरोन गेल्याय म्हूण जरी तो तुका दिसता ही पोर्चुगीज पासपोर्ट घेवन आमी हिंग मोरो येयले म्हूण जाल्यार तूं म्हाका सांग विथ युअर ओन वर्ड्स आमी गोंयांत रावन कितू सेफ आहाय ही पोर्चुगीज पासपोर्ट इतले भाव भयणान केल चोय म्हाका दिसना कोणे एकल्यान पासून ही पासपोर्ट तयार करपाक तुका 4 रान देखून गेले म्हूण आनी 4 रान घेयन आसतना तेणी पासपोर्ट तयार केल्या आनी जे आमगे भाव भयणां जेंकोडे पोर्चुगीज पासपोर्ट ना जी इंडियन पासपोर्ट घेवन आख्खे होल वर्ल्ड ट्रॅवल जाताय न्ही ती विजा मान आपणाय पोटा लागून दुसऱ्या गांवांत वचोन सिरीज कोताय आपणा पांयार उबी आहाय ती सिरीज कोन्न आपणाय फॅमिली पोसताय ती पासून तेणी तेजी विजा मारचोय ती विजा आपणागे कोश्टा पयशांची ओ तेंगे पेरंट्स हांव तेंगे फॅमिली तेंकां बॅकग्रावंड कोण आहा चोय तेणी आपणागे पयशांनी तेंकां ती प्रोवायड जाले आसतली ती विजा घेवन ती फोल वर्ल्ड भोंवताय आनी आपणागे कोश्टांनी गाम वारोवन काम कोन्न ती आपणाय फॅमिली पोसताय पूण तूं केन्ना टूर कोत्ता न्ही जाल्यार तूं चिंत जरी तर तुका एक पासपोर्टीचे तुगेले हांव जाणा तूं केसो डॉक्युमेंट घेवन आहा तो सांगूंक जायना तुमगेलें पूण हांव जाणा तूं केसो घेवन आहा जरी तर तूं इंडियन पासपोर्ट घेवन आहा न्ही तर तेजे विजा मान जरी तर तूं ट्रॅवल जातलो न्ही इवन इफ यू आर कमिंग टू UK जाल्यार म्हाका दिसना तुगे कोश्टांनी ती गाम वारोवन तेजे विजा मारली म्हूण आनी तूं असेंब्ली वचून सांगता की आम ही पासपोर्ट कोन्न हिंग मोरो येयलो आहाय म्हूण जाल्यार म्हाका एक सांग जरी तर ती पासपोर्ट घेवन आम लंडना मोरो येयलो आहाय जाल्यार गोंयांत रावल्यार आम कितू सेफ आहाय आनी आम ही पासपोर्ट घेवन हिंग येयल्यार तुगे कितें वयता तुगे कितें गेलें नाजाल्यार आम पोत्तून गोंया येवन तुगे घरा रावो येयली कोण येवना न्ही आनी दुसरें ही पासपोर्ट घेवन हिंग येयली म्हूण ना येतरी जायत फॉर्मेलिटीज आसताय तेका कळ्ळें तुका न्ही जायत फॉर्मेलिटीज आसताय आनी येतरी हिंग रूम चोवपाक हिंग आमगे त्रास काडपाक जेवणाचें हाणाचें पिणाचें हें सगलें करपाक उदक देखून पिवपाक हिंग पयस जायो आनी तें करपाक हो लोक कसली सिरीस मेळटा न्ही तेजे पयलीं आमी उबे रावताय आतां तूं म्हणटलो हांव केसो काम कोत्ता काय म्हूण हांव सद्या वेअर हावजांत काम कोत्ता एट मोमेंट हांव हिथ्रो एअरपोर्टांनी डिलिव्हरी कोत्ता कळ्ळें तुका न्ही सारको सुटावो कोत्ता म्हगे जॉब तुका हांव डिलिव्हरी कोत्ता शॉपांनी आनी तेज्या पयलीं न्ही रॉयल मेल म्हूण आसतना DHL पॅकींग गड गार्मेंट हांवें सगळें माडयलें जायत कडेन जॉब केला हांवें तोंडान उलयना कोण दाखयलें हांवें तेंच उलयता हांवें जायत कडेन जॉब केला तरी पसून हांव सफर जाला आनी हांव लंडना जेन्ना येयलो न्ही फर्स्ट टायम तेदो हांवें आयदन धुवपाक काम केलोलें तेंय सांगता आयदन धुवपाचें एक शॉपार तोंडे उदक गरम पासून न्ही आनी जांद्रा म्हयनो आयदन धुवपाक काम केलोलें आनी घरा कडेन माकूड घासना हांवें केन्ना आयदन धुयलोली म्हूण चड जायन म्हगे भाव न्ही आपूण धुयता म्हणटालो आमगे माय ती बी धुयताली
पूण हांव केन्ना दिवना हांवें हिंग दिल्ली म्हगे सेकंड जॉब म्हणल्यार म्हगेलो टॅक्स NI सगळें हारीक करून म्हगेलो तो जॉब क्लिनराचो आनी एअरपोर्टार हांवूय टॉयलेट धुवपाक आलो हिंगा हांवें काम केलां क्लिनिंगाचें कळ्ळें तुका न्ही क्लिनिंगाक काम केलें आनी हें हांव आतां काम कोता तें काम हांव तर कांय ना सेम सॅलरी मायंड माय वर्ड्स कळ्ळें तुका तकलेक येता गेल्या सेम सॅलरी तूं कसलेंय काम कर कस्टमर सर्वीस आनी कितें जायत जॉब आहाय सेम सॅलरी एकूच सॅलरी एटलीस्ट आमचें पोट भरता कळ्ळें तुका आनी तें टॉयलेट धुवपाक म्हणचोय तूं टॉयलेट यूज करना तूं टॉयलेटान बसना आमकां गोंयकार टॉयलेट धुयताय म्हूण सांगत न्ही तूं बाबा आमकां आमचें घर आहा ओय आम टॉयलेट धुयताय आम टॉयलेट धुयन आम जोड तेंच पगार जे गोंयांत धाडटाय चोय तेजेर तुमगे आमदानी जाता उतर घे मुकोच्यान तेजेर तुमगेली आमदानी जाता आम एज अ ट्युरिस्ट जेन्ना गोंया येताय न्ही आम सगळें जोडटाय चोय ते आम थिंगा मोडटाय हिंग जोडटाय ते आम गोंयांकू मोडटाय आम वचोन दुसरे कोणे फॉलगा मोडनाय ते आनी एक सांग म्हाका आम एक पोर्चुगीज पासपोर्ट कोण येयली ती येयली तूं लंडनाक कित्याक येयलोलो तूं म्हूट न्ही आपणा कोण गोंयकार भावा न्हू दामान येवन सर म्हूण जाप केली तुका लॉ दिसोली रे सर म्हूण जाप केल्यारू तें तुका सर म्हणपा न्ही पूण तें तुका सर म्हूण जाप केली कोंकणी भाशेन म्हूण तूं अरे ऑफकोर्स कोंकणी भाशेन तुका तो जाप कोत्तलो कारण तो एक गोंयकार आम माय भास हिंग देखून चालू आहा तूं म्हणशी हांव तुका कोंकणी उलयता म्हाका इंग्लीश कळना काय म्हूण म्हाका कोंकणी आनी इंग्लीश सगळें कळटा म्हाका जायत्यो लँग्वेज कळटाय पूण म्हाका कोंकणी उलोवपाक भंय दिसता आनी हांव कोंकणी मिडियमान तूं शिकोवन येयलो भुरगें कळ्ळें तुका न्ही जर तर तुका दिसता आमी मोरो येयलो आहाय म्हणून जाल्यार गोंया व्हर जे गोंयकार हिंगा आहाय न्ही तें गोंया व्हर आनी तुका एकल्याकूच देखून न्ही आम जी सॅलरी जोडटाय चोय तेचे अर्धानू पगार दिन कामा लायन दाखय म्हाका मागीर हांव तुका चोयतां आनी तुका तरी जायना न्ही जाल्यार एश को म्हणनाका की आमी मोरो येयलो आहाय म्हूण तुम आमकां मोरो धाडलें आम त्रास काण गाम बारोयन पयस जोडटाय आनी आमगे फॅमिली पोसताय धाडणे रे आमकां थोडेशे चड कांय जायना थोडे तरी धाडणी चड आनी जातले खंयचे तुमी उमक्या लिमीट दवरले रे गोंया पासून बँकां उमक्या दवरूंक जाय म्हणून नाजाल्यार तुमगे टॅक्स खाता चोरांले आतां तूं म्हणशी हांव हो व्हिडियो कोत म्हूण की हांव इलेक्शना बसपा हांव समथींग लायक दॅट म्हाका इलेक्शन नाका हांव इलेक्शना बसपा ना आनी म्हजेसो मनीस इलेक्शना बसलो न्ही तुम हाल सकाळीं म्हाका मातले जितेच मोरो बिना रे पूण एकूच तुमचेसो मनशा हातींतल्यान मरपा म्हाका केसलो इंट्रस्ट ना कळ्ळें तुका न्ही तुमचेसो मनशा हातीन म्हाका मरपाक केसलो इंट्रस्ट ना कारण हांवें तुमगे केन्ना कांय हायलो ना आतां तूं म्हणटलो हांव हितू रागान कित्याक उलयता गे म्हूण म्हाका हेच्यान चड राग येता हांव शिजत जाल्यार सारको शिजता हांव सारकें शिजता पूण म्हाका इतलें जाण जावपा जाय आसलें तुंय वचोन थिंगा आमी सगळे टॉयलेट धुयताय कित्याक म्हणलें हिंगा तूं मेडिकल जीपीन गेलो न्ही गोंयकार डॉक्टर आहाय गोंयकार नर्स आहाय तूं भायर चलो हॉटेलान गेलो मॅनेजर आहाय आमगे गोंयकार आनी हूंय गेलो न्ही आमगे गोंयकार सुपरवायझर टीम लिडर बसी ड्रायव्हर कितले गोंयकार पूण लिमिटान चलयताय आं तुमगे गोंयची बसी तूं सांगत चोय आतां तुमगे आनी आमगे म्हूण उलोवपा पडटा आमकां तेश कोन चलयनाय ते बरें देख रितीन माणसुगेन बरें चलयताय आपणाय गाडयो हिंग सगळे भाशेचे जॉब न्ही आमी गोंयकार भाव कोत्ताय आनी हांव मानून घेता
टॉयलेट धुयनाय न्ही टॉयलेट धुयतायच आनी त्या मनशान तुका जाप केलोचोय त्या मनशान तो टॉयलेट साफ केलोच म्हूण तूं ती मुतून येयलो कितकोन येयलो तो म्हाका खबर ना पूण तुवें तो टॉयलेट यूज केलो इतलें जाण जावं हें तुजें तकलेन पयलीं येवपा जाय आसलोलें आपूण जे टॉयलेटान गेलोलो न्ही तो तेच गोंयकार भावान धुयलोलो जरी तो त्या भावान तो टॉयलेट धुवून सारको मेळ सोडलोलो चिकला सोडलोलो कोणें मुतलोलो वा आगलोलो तसो सोडलोलो तूं टॉयलेटान मुतपाचो आं तूं म्हणटा सर सर म्हूण धामान येयलो म्हणटो तेण पाड्यान तुका जाप केलो आसतली तो वडे चिंतू पडलो आसतलो हांव जाल्यार चिंत्ता आहलो म्हजे सुवातेर पूण हांव तुका वळखना कित्याक म्हाका पॉलिटिशनाक कसलो इंट्रस्ट ना पूण हिंगरा हांवें हेळ जायतो चोयलो आतां म्हाका तुमचे कसलो इंट्रस्ट ना आनी एक सांगता तो पॉयंट थिंगा उरलो तो बाडो चिंत्ता आसतलो आम एक सिरीज ना जायन येताय ते येताय गोंया ही पासपोर्ट कोण पोर्चुगीज म्हणटाय ती तूं कित्या हिंगा येयलो हांव एक टॉयलेट धुवपा तो तूं खुंयचे टॉयलेट धुवपा येयलो तरी खुंयचे टॉयलेट धुवपा येयलोलो तूं केसो काम आहलोलें हिंगा कित्याच्या येयलोलो जाप केल मरे रेस्पेदानू रेस्पेद घे आनी वच तुमकां रेस्पेद दिल्या तरी घेवपाक कोणा न्ही जाल्यार तुमी आनी कित एक्सपेक्ट कोत्ता एक गोंयकाराकडच्यान आम गोंयकार आम हे सगळीं तुमीच आम कांय नाय जे तुमी कितकोन दवरला न्ही युथांक तेका लागून आम हिंगा हाय अशें यूथ चोय रे आमगेले इतू व्हड डिग्री घेवन हाय कोण ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट कोण टीवाय कित कित शिकलो हाय सगळीं जॉबलेस आनी लोक हे न्ही काम कोत्ता न्ही पोर्चुगीज पासपोर्ट घेवन तांकां तुमी सांगताय टॉयलेट घासताय म्हूण टॉयलेट देखून घासताय न्ही जाल्यार आमच्या हातीन आम घासताय आनी आमच्या हातीन आम पयशे घेताय आनी त्या पयशान टींग मोटाय कारण तुमगे आमदानी जावपा आम एज अ ट्युरिस्ट गोंया परतून येयन आसली आनी आमगे आमदानी धाडना आसली जाल्यार तुमगे बजेट खंयच्यान जातालो कितें दिसता तुका तुमगे बजेट खंयच्यान जातालो जावपा नासलो इतले भाव बोटी रिंगा तिंगा अमेरिका दुबय सगळे आहाय चोय कुवेटाक पयशे हाडून हूंय घाताय ते फॅमिलीचे गोंयांतू मोडटाय जरी तर तुमगेली तुली आमदानी हो समथींग लायक दॅट शॉपां हें तें आहा चोय तितून तुला कोण व्हरना आसलोलो जाल्यार तुका कोण टॅक्स फारीक कोन्न आसलोलो जाल्यार तूं म्हाका सांग तुमकां पयसो खंयच्यान जावपाचो गोंया रावल्यार पगार कितू आहा 10,000 20,000 कितू आहा कित्या चाळोत काय म्हणटलो हांवें एप्लाय केलो काय म्हणटलो हांव 23 years old कळ्ळें तुका गेलें चोय कितें एप्लिकेशन कळ्ळें तुका तेजे बरयलो हा द स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ गोवा एप्लिकेशन फॉर प्राइज मनी कॅश अवॉर्ड बाय द स्टेट स्पोर्ट्स एसोसिएशन हें हांवूच कळ्ळें तुका न्ही हें आमगेलें प्राइज विनींग मनी ते पूण आजून म्हज्या हातीन कांयच पडलो ना हांवें कांय घेवन हायलो ना हांवें कांय घेवन हायलो ना नॅशनल स्केल हांवें जाय ती कांय हायलो ना घेवन तें जालें तूं म्हणटलो तुका जॉब मेळपा तुवें एम्प्लॉयमेंट कार्ड केलो काय म्हूण एम्प्लॉयमेंट कार्ड केलो हांवें तांकां हांवें सांगिल्लें की म्हाका जॉब जायो तो म्हणपालो कसलो जॉब हांव कसलो चलता तेणें म्हाका विचारलें की लायक पुलिसाचो स्पोर्ट्सां कितें आहलें म्हणलें कोंता येता म्हाका ना न्ही तो म्हणपालो सर्टिफिकेट हाड मुगेल्यो स्पोर्ट्स थ्रू हांव सर्टिफिकेट घेवन गेलो थंय बिले वयर वाच ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन सिंबॉल चोय नांव चोय मुगेलेंच चोय सारकें चोय आनी हिंगा आसा
चोय सारकेंच ओरिजिनल सर्टिफिकेट सगल्यो ओरिजिनल सर्टिफिकेट मुगेल्यो जाय त्यो तुका दाखोवन कापा जावपाना आनी तुमकां तेजो वालोर पडपाना सर्टिफिकेट घेवन गेले तेणें म्हाका क्वेश्चन कितें केलें तें सांगता व्हिडिओ चड व्हड जालो तो पूण मुगे एकू व्हिडिओ सांगता क्वेश्चन तेणें म्हाका कितें केलें तें तो म्हाका विचारपा लागलो ह्यो ओरिजिनल काय म्हूण ह्यो ओरिजिनल काय म्हूण तेणें म्हाका विचारलें आनी तेका वय म्हूण सांगिल्लें तेच्या ना जालें नंबराचेर भिकाण कोण कितें कोण सोदून काडूं जातालें ओरिजिनल ओ डुप्लिकेट त्यो आनी म्हाका पयलीं सद्या चोयल्यार कोटा हांव स्पोर्ट्स पर्सन उरना तो कळ्ळें तुका तेणें म्हाका विचारलें हांवें तेका सांगलें ओरिजिनल म्हूण तो म्हाका विचारता ओरिजिनल म्हूण कितें प्रूफ आहा ओ तुवें खंयच्या मंत्र्याक वचून हाडलें एम्प्लॉयमेंट कार्ड करपाचो तो म्हाका कितू क्वेश्चन करता आनी कितू फालतू रुपयान करता तो तुमकां मंत्र्याच्यान सर्टिफिकेट दिवपा जाता ते सगळ्या दिताय आसता तुमी पूण हे मगे कोश्टाच्यो कळ्ळें तुका आनी दुसरें आनी एक हांवें पुलिसां फॉर्म एप्लाय केल्लें सिलेक्टूय जालो हांव गेलो हांव इंटरव्यूआर मागीर घेवन गेलो म्हाका हिंगसा पणजे मागीर खबर ना कितें जालें तें पूण हांव भायर सोन येयलो मगो बरो आहा कितें जालें तें सांगता तुमी आमकां हिंग मोरो येयलो म्हणटाय न्ही आमी यूथ कितें लागो हिंग येताय चोय तें सांगता तुका हांव म्हाका पयलीं क्वेश्चन केलें तेणें म्हाका हांव सुद्रांचें गावड्यांक काय म्हूण तेका हांवें सांगलें हांव सुद्रां म्हूण पूण म्हाका समजूना सुद्रां आनी गावड्यांक डिफरन्स कितें आहा तें अरे सुद्रां आनी गावड्या म्हणपाक आमचें रगत दुसरें आसता कलर दुसरें हाय रगताचो यो मरे हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव शुद्रांचो गावड्यांचो मारांचो सांबरांचो सगळ्यां रगत काडया एकूच कंटेनरान दवरया आनी हांवूय थिंगा उबो रावता मुगले रगत काण घाता आनी तुम मागीर म्हाका सेपरेट कोण दाखोयाय कोण सुद्रांचो आनी कोण गावड्यांचो आनी कोण मारां सांबरांचो तुमकां तरी कांय काम ना न्ही तर ते असेंब्ली वचनाकाय वयता कितें गोंयकारां पासत बरपण कर आनी जो लंडन कोण लोक येवन आपणाक काम करून पोट भरता न्ही तेंकां आनी बेश्टो चोडोवन गायनाका गोंया आहा चोय तेंकां तरी गोंया फेसिलिटीज दवर काम दिवपाची तेंकां आनी मोरोन धाडनाका मोरो येयलो हांवें रे हिंगा आनी तूं येयनाका नेक्स्ट टायम आनी येयलो न्ही म्हाका जाल्यार सांपडनाका कित्याक आतां हांवें तुजें तोंड चोयलां आनी तुवें म्हजें तोंड चोयलां आसतलें सो हांव गोंया येता काय तुमी रावताय आसतले म्हाका तुमी इलेक्शनां बसपाचो तुमगे तें हें करपाचो पॉप्युलरिटी बी वाडोवपा मुको जाल्यार ना तेंय सांगता आनी हो व्हिडिओ हांवें फेसबुकार घायल म्हणटरी म्हाका कोणें शेअर केलो तेसो देखून नाका कोण चोयत न्ही चोय न्ही चोवपाकूच जाय मग आतां कित्याक हांवें केन्ना हेज्या पयलें एक यंग भुरगें चेडूं व्हिडिओ कोण येता चोयलो ना येयाय मुखार तांकां सांगाय तांकां दाखोयाय की आम गोंयकार जोरी तर चाळवले न्ही तेंगे कोदला दोंग मेळपा न्ही तेंकां आनी म्हाका दिसना तेंकां जमीन देखून फावो जाता मू बसपा कोदला चड वालोर काटायन तुमी हांव फाटीं डिसेंबरान येयलें तेदो पासून मुको जायत सिट्युएशन जालां पूण तें आनी सांगना टायम चड वयतलो 20 मिनट जाल्यो उलोवपा लागल्या पूण तुमगे खबरो काबाच न्ही तुमकां सांगोनू काबां येना आनी हें सांगोन आनी तुमी सुदरोवपा न्ही आम कोश्ट कोन्न पोट भरताय आनी पुर्वजांनी जाणटेल्यांनी आनी आमगे मन पायन आमकां कोणें आमगे वाड्या वयल्या जाणटेल्यांनी सदां सांगलो आं कोश्ट गोय पोट भर म्हूण आनी हेंच पोटा लागून मरे आमी गोंयकार सगळे शिंपडोले तेका लागून तुमकां बऱ्या पडलां गांठी हाडून भरूं कळ्ळें तुका
आनी आमी काम करून पोट भोतायचोय तेंका आनी बेश्टो चाळूंक जायनाका कित्याक आमकां हेंय बी कार्ड आहा आतां हें कार्ड कितें काय म्हणची ही आमगे OCI हें घेवन आमच्यान पोतून येवन गोंया रावता तुज्यान आमकां धाडोवपा जायना आम गोंया येवन रावले जाल्यार आनी जरी तर तूं चिंतिल्लें न्ही ही पोर्चुगीज पासपोर्ट घेवन आसलो मनीस गोंया येयलो न्ही सगलो जाल्यार तूं चिंत नाका कितें जाता चोय तें कित्याक रे दुसऱ्या फाटी लागताय तुमकां एक प्रॉब्लम आहा चोय तेजें सोल्युशन तुमकां मेळना वयल्यान लंडन कोण आहाय चोय तांकां चाळून घालपाक सिरीयस करता तुमगे ते यू टर्न म्हणटाय ते मान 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 त्याचे टायर पासून झरोन काबा जाले न्ही जाल्यार देखो तुम तो हांटो देखून घेवन मारपी असो तुमी हांटो देखून घेन मन हांव जाणा माय मुखार कितें कोतले ते पूण तेच वांट पासून इतू जोरोवपा तुमकां दाखोवते आहा पुर्तुगेज पासपोर्ट फोकाण दिसले रे इट्स अ 3rd रँकिंग पासपोर्ट मरे पोर्चुगीज पासपोर्ट आनी ही पासपोर्ट घेवन लंडनूच नाय रे मोरो येयलोले लोक जायत चिपडवलो आहा नॉर्वे बी देश बी आहा केन्ना यो लंडन परत टॉयलेट साफ करून दवरूं लायता तेच भावा खुंयच टर्मिनलार मेळ्ळो तोय बी म्हाका सांग म्हाका राग येयलो कित्याक म्हाका खबर ना न्यूजार एसको जाल मू हांव आज कामार घालो हांव युनिफॉर्म पासून काडना हांवें तेच्यान दवरलां तुका लागून येता व्हिडिओ केला हांवें पयलो इंट्रस्ट नासलो म्हाका कसलोच व्हिडिओ करपाक फोन येताय म्हाका सकाळच्यान खबर घेवपा म्हूण पूण फोनाचेर म्हाका एकू टॉपिक चलवता जशी तुका खबर आहा न्यूजार अशेंच जालां फेसबूक ऑन केलो आपण हें चलवता तेणें म्हणलें मुगो आमी गोंयकार टॉयलेट धुवपा येयलो हांवें हिंगा तूं गोंयकार रे डावट पडोंक लागलो म्हाका कारण गोंयकार न्ही तूं जाल्यार गोंयकारांचेर रुखाण रेबड मात म्हूण आनी केन्ना न्ही मुगे आनी एक शिटकावणी भाव भयणां जर तर तूं जोण तूं जियेता न्ही हिंगा आजकाल असो कोण ना की रेस्पेद दिल्यार तुका रेस्पेद दितायस म्हूण त्या वयल्यान तुगे खबर करून भोंवपाचें सदां म्हणलो हां गिव एंड टेक जर तर तुका रेस्पेद दिवपाक कोणा न्ही तर तुका कोण रेस्पेद दिवपाना त्या भावान तुका दिलोलो पूण तुका घेवपाक कळना तेका लागून आज इतले गोंयकार उठोन हे व्हिडिओ कोन्न तूं जिचो हेड काडटाय न्ही तुका इल्लीशी लॉ जाल्यार कोट्या नाक बुडोवन मोर कळ्ळें तुका कित्याक लागून अशें केलें तें म्हाका खबर ना बट तुका सोल्युशन हाडूंक जावना आसतलें तूं कसो पॉयंट घेवन गेलो तो तुका तरी जाता न्ही एकूच काम कर आनी दाखय गोंयकारां की आपण गोंयकार आनी ते पुर्तुगेज म्हूण जे कोण पुर्तुगेज पासपोर्ट घेवन गेले ते रेजिनाल्ड केनथ रामा क्लाफासियो हे सगळे तुका जे क्वेश्चन कोत्ताय न्ही तेंचे तूं आन्सर दी टाक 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 करून आनी दाखय आपण एक गोंयकार भुरगो म्हूण गोंयकार माय पायगे जल्मलो रोगता म्हूण दाखय आपण मरोन गेलो हाय तेंची खबर सोड आमकां मोर न्ही कोण आहाय तेंकां पयलीं सारको दवरची ते उन न्ही सारके टॉयलेट धुवपा आयले हें धुवपा आयले तें धुवपा आयले तें सगळें तुमच्या माथ्यार पडलो आजकाल तुजी माथ्यार कित्याक पेज घेता तूं घेयनाका पेज मान भितर असो तेस कोन्न सारकी गरज ना तुवें पेज घेवपाचो आमगे पेज आमी काटाय तुगे पेज तूं घे तूं म्हणटा आमच्या कोश्टांनी आपणा पांयार उबे आहाय म्हूण आमगे तुजे तकलेर उबे आहाय आमी आमच्या पांयार उबे आहाय हालगडे सकाळी हो व्हिडिओ चोयन हांव येयलो कडे म्हजे हात पांय म्हण म्हाका बसयले जाल्यार बसतो रे हांव तेसको प्रॉब्लेम ना बसोन आसता कडे पूण आज पासून हांव मुगल्या पांयाचेर उबें आहा आनी समनाका हो इतलो लंडनार लोक आहा तो तुजे पांयाचेर आहा म्हूण हिंगा आनी तुवें तेंका कोणाक काम दिलें नाय तुका जाता जाल्यार तूं तेंच काम थिंग गोंया कोणाकूच दी आनी तूं आम जोटा तेच्या ओद पगार तर त्या खारीक पर्यंत म्हाका दाखय तूं कापस्ता दी जाल्यार तूं कापस्ता ना जाल्यार मरे
आनी आनी उतर नाही सुदू पोटाय उतरा पुढे एक बर केलं तुवें तुवें कोण तुम आमकां दाखयताय आमी सगळे गोंयकार भाव भयणां एक आहाय म्हण आमगे सगळ्यांगे व्हिडिओ चोयल्यार तुका कळटलें एकूच रोगतान आहाय म्हण आमी आनी हुंय वच आमी गोंयकार देव बरें करूं.